किती प्रकार आमचे टूर अँड ट्रॅव्हल्स आम्ही बंद केल्ले न्हू इतली वर्सां 12-13 वर्सां जाली आनी आतां हे रशियन इलिगल बिझनस करता डॉलरांनी लोकांक लुटता टुरिस्टांक आनी आमचे गाडये सगळ्यांचे मांद्र्या मोरजे आशव्या सगळ्यांचे भावांचे आमचे गाडये बंद आसा सद्या बेकार आहा इन्स्टॉलमेंट भरपाक तांकां जायना हे जर भायले येवन जर इलिगल बिझनस करता जाल्यार आमच्या लोकांनी कितें करपाचें ते टूर अँड ट्रॅव्हल येवन व्हरता पयलीं सगळे रातचे स्टार्ट जाता 3 ते सकाळी 6 जायसर 25-25 बसी येता इनोवा येता क्रिस्टा येता भायले येता आमच्या गांवच्या लोकांनी कितें करपाचें आतां सगळ्या लोकांक हांव उलो मारता आमच्या मांद्र्याच्या भावांक सगळ्या टॅक्सीकारांक आमी परतून आसले तशें आमी परतून रस्त्यार येवचें पडटलें आमकां नाजाल्यार आमची पोटां भरची ना आमची हे पुलिसेक आमी इन्क्वायरी केल्या 18 जाकेक दिल्या 13 दीस जाले तेंचे कडेन फोन नंबर दिला तेंचो रशियनाचो इलिगल करता तेंचो फोन नंबर दिला कॉन्टॅक्ट नंबर दिला तेंचे फोटो दिल्या सगळे दिल्या डिटेल दिल्या आसतना तेंचे कडेन इन्क्वायरी करता म्हणटा ते आतां कितले इन्क्वायरी करपाचें आनी कितें करपाचें सिजन आतां स्टार्ट जाला आमकां सद्या आमी उपाशी आहा कितें करपाचें ते फाल्यां आमी येतले आनी सगळ्यांक भावांक म्हाज्या आपयता सगळे येया आनी पुलीस स्टेशनार कितें ते विचारया आमी कित्याक हे इलिगल बंद जायना ते बिचार आजून बिचार स्विम भोंवता ते तेंची कंप्लेंट केल्या आसतना ते फूल भोंवता बिचार बुकलेट दिता आनी QR कोड दिता आनी ते सगळे इलिगल बिझनस ते रातचे भरून व्हरता आनी आमचे भाव आमचे बेकार आसा. ओके मांद्रे मतदारसंघातले जे पर्यटन स्थळां आसात त्या पर्यटन स्थळाचे वयले जे पर्यटक असतात त्या पर्यटकांक भायली टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स म्हणजे मांद्र्या भायली किंवा पेडणे तालुक्याच्या भायली टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सान ते तांकां पिकअप करतात आनी तांकां सगळें गोंय भोंवडावपाक किंवा ते पर्यटन सफर करपाक तांकां घेवन वतात. आतां हो प्रकार गेले अनेक म्हयने जाले चालू आसा. हाजे पयलीं 2012 हो प्रकार असो जाल्लो. त्या वेळाचेर सगळे टॅक्सीकार भाव मोरजीतले सगळे टॅक्सीकार भावान रस्त्यार देवन तांकां विरोध केल्लो. तांचे अगेन्स्ट मागीर कंप्लेनी फायल जाल्ल्यो आनी मागीर तातूंतल्यान ते निर्दोश सुटलेले. पूण आतां परतून एकदां असो प्रकार जावपाक लागला आनी फाटल्या फावटी जेन्ना प्रकार जाल्लो तेन्ना ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर पंचायत इवन ते टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सवाले आसात हांची जोड पालवान एक मिटींग घेतिल्ली आनी तेन्ना सांगलेलें की लोकल्सांक भायर दवरून तुमी हांगा येवन बिझनेस करनाका आनी तांच्या पोटार आड येवं नाकात. सो आमची मागणी तांच्यांनी मान्य केली आनी फाटले 7-8 वर्सां कांयच प्रकार हो बंद जालो. आतां परतून एकदां गेले वर्सभर जाले हो परतून एकदां प्रकार सुरू जाला. पूण हांगा कितें जाता हांगा रशियन ट्युरिस्ट ऑर गायड म्हणून वावुरतात आनी ते सगळे जाण आपले जे फॉरेनर्स ट्युरिस्ट आसात तांकां ते मांद्रे भायर किंवा पेडणे भायर जी पर्यटन स्थळां आसात ती दाखोवपाक तांकां ते घेवन वतात. आनी असले प्रकार जाल्ल्या कारणान लोकल टॅक्सीवाले जे आसात किंवा जे टूर्स ऑपरेटर आसात तांकां बिझनेस मेळना आनी तांकां बसून रावचें पडटा. सो लोकल टॅक्सीवाल्यांनी हो प्रकार कितें आसा हो पळोवपा खातीर रिसर्च केलो चवकशी केली जाल्यार कळून चुकलें की पेडण्यात आमच्या मांद्रे मतदारसंघात एकूय अशी टूर्स ऑपरेटीव ऑफीस नासतना हे भायल्यान येतात कोणाक तरी कन्सल्ट करतात आनी कन्सल्ट करून ते हांगा येवन मागीर सगळ्या ट्युरिस्टांक घेवन वतात. सो हो बेकायदेशीर प्रकार आसा. हांगा टुरिस्ट ऑफिसां सुरू केल्ली मोरजे गांवांत. ते मोरजेंतल्या टॅक्सीकार भावांनी ती एकठांय येवन ते पंचायतीक ऑब्जेक्शन फायल करून ती लायसनां NOC आसा ती रिवोकूय केल्ली. सो आयज मांद्रे मतदारसंघात एकूय अशें टूर ऑपरेटर सर्वीस ऑफीस ना. पूण भायल्यान कॉन्टॅक्ट करून भायले टुरिस्ट ऑपरेटर आसात ते येतात आनी हे सगळ्यांक घेवन वतात. सो ही एक रितसर कायदेशीर पद्दतीन आमी कागाळ केल्ली मांद्रे पुलीस स्टेशनाक 18 नोव्हेंबराक. आनी 18 नोव्हेंबराक चवकशी आयज ताजें कितें जालें काय पर्यटन सिजन चालू जाला आनी टॅक्सीकारांक हांगा बसून रावचें पडटा जे आमचे मोरजीचे मांद्र्याचे हरमलचे जे टॅक्सीकार भाव आसात तांकां. सो ताजी पाठपुरावो करपा खातीर आमी पुलीस स्टेशनार आयिल्ले आतां आनी पुलीस स्टेशनाचेर येवन आमी तांची चवकशी केली. आमकां PSI कुणाल सर मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी चवकशी केली आनी ताणें सांगलें की चवकशी चालू आसा. आमी कांय फॉरेनरांक आफोवन घेतला कोण हो बिझनेस करता तांची आमी नांवां बी दिल्लीं ती. पूण चड म्हायती दिवच्या खातीर आमी तांच्यांनी आमकां फाल्यां आपयला. सकाळी जो संबंदीत तपास करता पुलीस ऑफिसर जो चवकशी करता आमच्या कंप्लेनीचेर तो आयज ना तो फाल्यां आसतलो. सो फाल्यां आमी सकाळीं आमचे टॅक्सीकार भाव तांची जी श्री संजय कोले जे तांचे अध्यक्ष आसात आनी एक वावुरतात टॅक्सीकार भावां खातीर ते आनी तांचे कांय सहकारी येतले आनी आमी चवकशी करतले की हाजो सोक्ष मोक्ष आमी फाल्यां लायतले की ह्या प्रकारांत जाला तरी कितें आनी कितें तांचो तपास जाला हें जाणून घेवच्या खातीर आमी फाल्यां सकाळीं
मांद्रे पुलीस स्टेशनाक भेट दिवपाचें आसा.